गांवची पंचायतीची बिल्डींग जावं किंवा ती मुन्सिपाल्टीची बिल्डींग जावं, ही जावपा खातीर आमी सुरवात करता. ऑलमोस्ट 9 कोटी रुपया खर्च करून आमी ही बिल्डींग हांगासर बांदता आनी ह्या 9 कोटी रुपया खर्च केल्या उपरांत ह्या बिल्डिंगेक म्हणजे आमी पेडण्याकारांक एक प्रशस्त अशी इमारत हांगासर दिता, जितूर एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिस म्हणजे सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ मुन्सिपाल्टीचो, नगराध्यक्षा पासून सगळे नगरसेवक हांकां बसपा खातीर वेगवेगळी कॅबिन्स, तांचो कॉन्फरन्स हॉल, त्याच बरोबर तांचे इंजिनियर्स, म्हणजे जे सरकारी अधिकारी काम करता त्या बऱ्या जागेत तेंच्यांनी काम करचें आनी जेणे करून म्हणजे आमचे जी सुडाचे ऑफिसर्स फाटल्यान बसल्या, म्हणजे मुन्ना मुजावर आनी बाकीचे सगळे जाण आसात. सेम प्रोजेक्ट हातूरूच आसा, तांचे फीश मार्केटूय बी हेंय बी हातूंतल्यान पुराय जातलें. आनी आमी एकंदर म्हणटा आसतना, म्हणजे पुराय पेडणे महालाचो विकास करता आसतना मागीर तो फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वायज न्ही, तर ह्युमन डेवलपमेंट वायजूय जावचो हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसता. आयज सुरवातूच बरी जाल्ली आसा. आयज फावंडेशन स्टोन आयज आमच्या डायनामीक सीएमान पेडण्यान येवन, म्हणजे इतल्यानूच दिसता कितें आमकां तेजो सपोर्ट आसा आनी हेच्या फुडेंय सपोर्ट आसतलो. हें बरें बरें काम आयज घडोवन हाडलेलें आहा. असोच आमकां सराचो साथ आसचो पेडण्याक लागून. ल्हानपणापासून पळयता ती बिल्डींग आसा तशेंच आहली आनी खरेंच आयज एक बरें दिसता कितें खूब वर्सांनी कितें तरी डेवलपमेंट पेडण्यान घडटा. इतलेंच सीएमाक सांगूंक सोदता, एक रिक्वेस्ट म्हजी. ल्हानपणा पासून आमी पळयतात, जे फीश मार्केट आमचें आहा ते कितलींशींच वर्सां जालीं तश्याक तशें आसा. तेका ड्रेनेज सारकी ना, परत मार्केटूय सारकें ना. सो जाता जाल्यार आख्ख्या आमच्या पेडणे तालुक्याच्या वतीन, कित्याक मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचेय लोक हांगा पेडणे तालुका, पेडणे टावनान येतात, कित्याक हांगासर ऑफिसीस आहात सगळ्यांचे, सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे जे आहात ते. आनी जे फीश मार्केट आहा, बिरेस्तारचो जो मार्केट रस्त्यार लागता एवरी बिरेस्तारा, तो खंय तरी शिफ्ट करपाचो. गेल्या जेन्ना 2017न इलेक्शन जालें आनी सरकार जेन्ना घडलेलो एमजीपी बीजेपीत घडलेलो, तेन्ना हांवें प्रपोजल दिल्लो. तो खंय तरी फुडें वचोंक ना. सो आजून परत एकदां रिक्वेस्ट करता की खंय तरी एक ह्यो मार्केट खंय तरी शिफ्ट जावपाक, जेणे करून सगळ्यांक पब्लिकांक वचपाक येवपाक त्रास जावचो न्हू बिरेस्तारचो, दुसऱ्या दिसांनी जे जे मार्केट लागता तेन्ना. आनी म्हाका दिसता प्रपोज रोड जो ब्रीज पेडण्याचे भितर सरता, तो प्रपोज रोड पीडब्ल्यूडीचो बायपास सँक्शन जाल्लो आहा, पीडब्ल्यूडीच्या नांवार आसा. तो जर बायपास रोड जायत आनी सकयल जे हांगाच्यान रोड जो वायकोंटाचेर वयता ते रायट सायडीक जर भाटकाराची एनओसी मेळटा, म्हाका दिसना चड डिफिकल्ट आसतली एनओसी दिवपाक. भाटकारा कडेन उलयल्यात सगळे कावन्सील आनी आमदार जर उलयले जाल्यार म्हाका दिसना तो ना म्हणत असो. थंय जर मार्केट जायत आनी बिरेस्तारचो जो मार्केट थंय शिफ्ट जायत आनी फीश मार्केट शिफ्ट जायत जाल्यार खुबशे समस्या हे पेडणे टावनाचे जे आहात ते सॉल्व जातले.